पहिली तर वंदे मातरम म्हणूया आणि सॅल्यूट मारूया झेंड्याक. कितें कळ्ळें न्हय? कितें झेंडा आमचा रे हमारा. नमस्कार सगळ्यांक. झेंडा वंदनाची गरम गरम परबी आणि सगळ्यांक झेंडा वंदनाची शुभेच्छा. आज कित्याक सांगपाक येयला व्हिडिओ काडून कितें सगळ्यांनी लायक करा, म्हाका वयर काडा. 2022 हांव व्हिडिओ सोडटा. आमची जी राशन कार्डाची राशन मेळटा न्ही, आमचें राशन मेळटा न्ही म्हटल्यार आमचे सोसायटी गव्हर्मेंट धाडटा ते आमकां तांदूळ आनी कांय ना. 15 किल तांदूळ मेळटा. तिगांकू 5-5 किलो तांदूळ दिता हांगा राशनान. राशन म्हटल्यार आमचे म्हयन्याचे 5-5 किलो तांदूळ हाडपाचे. तर सांगपाक हे सगळ्यांक एक वर्सा गव्हर्मेंटान मामलेदारांतल्यान झेंडे धाडलेले. जेची नांवां आसा तेंकां दिवप म्हणून. हेंच्यांनी कितें केलें जाणा, म्हाका दिलो ना. म्हाका म्हाज्या नांवाचो झेंडो दिलो ना. राशन कार्डाचेर दिल्लो तो. म्हाका म्हणूंक लागलें सगळ्यांनी मेंबरान जितलेय घरान आसा तितल्यांनी येवप आनी सायनी मारपाक, म्हटल्यार नांवां बरोवप आपल्याचे. तर ते भुरगे येयले ना म्हणून म्हाजो झेंडो म्हाका नांवाचो दिलो ना. हांवें सायन मारली पण झेंडो म्हाका दिलो ना तेंच्यांनी. कितें गव्हर्मेंटान कितेंच आमकां उणें केलें ना. जागो दिलो, सिलिंडर दिलो, गॅस, पयशे दिले आमकां गटारां काडून दिली. सगळी आमची पंचायत सगळे दिता आमकां. पंचायत आमकां सगळे दिता, आयलेले तितले. गरिबांक जे धाडटा कितें तितले गव्हर्मेंट जे पंचायतीन धाडटा ते आमकां दिता. म्हाका दिलो पंचायतींतल्यान सिलिंडर, शेगडी, सिलिंडर, जागो दिलो म्हाका, पयशे दिले घर बांदपाक. कितें आनी हेंच्यांनी म्हाका राशन दिता सोसायटी, तेंच्यांनी म्हाका झेंडो दिलो ना. म्हाज्या नांवाचो झेंडो खंय गेलो तो तेंकां विचारपाचो. कितें आनी म्हाका तो हाडून दिवपाचो. कित्याक गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा तो एका नांवा प्रमाणें दिवपाचो म्हणून. आज हांव 5 पर्यंत आतां सुद्दां दिल्लो जाल्यार 5 पर्यंत हांव देव वयतलें आसलें तेका दिसभर चोडून. आतां गाडयेचो काडलो चेड्यान गाडयेक लायलेलो तो काडून हांवें 2 वर्सां आतां झेंडो चडयता म्हाज्या घरान हांगा. शोभाचो कसो दिसलो झेंडो? ल्हान आसा पण बरें फुलां बी घातली तेका. हांवें मान दिलो तेका. आज म्हटल्यार सदीत दिता हांव तेका मान. सॅल्यूट मारता, सॅल्यूट. झेंडा ऊंचा रहे हमारा. खंय गेलें ना म्हाजे बोट हाडाक हेका लास्ट बोटाक म्हाजी सरी घालूंक जाय. म्हाजे कडेन जायना चलपाक बी. घरांतल्या घरान हांव मस्त रावता आनी कितें घरान कितें हाडपाक जाय जाल्यार हांव भोंवता. ना घरचे भायर हांव घरांतल्यान भायर सरना. ना म्हाज्या कडेन ही झाडां मारपाक जाय ना म्हाजे भूस सुटला हांगा. तेका शेजारी एकटी आसता हांगा खंय फार्मासीन, तेंच्या घरान वचून वखदां घेवन येता हांव. म्हाका हें दी, म्हाका तें दी म्हणून दिता ती. फुकट दिता, पयशे घेयना. कितें ते तिजो चेडो बरो आनी तें पण बरें. कितें
म्हाका तेणे मूव म्हणटा ते हात जॉयंट जावपाचे हाड सुटलेले ते ट्यूब दिल्ली आनी थंडेचे वखद दिल्ले फुकट, पयशे घेवंक ना. आमच्या वाड्यार एक फार्मासी नासता, कितें शेजारी म्हणटा ती म्हाका वखद दिता फुकट, पयशे घेयना. तेंचे बरें जाव. आमच्या देशाची शान ही. शान म्हटल्यार हे आमच्या देशाचो झेंडो असलो खंयच ना. काय बरो कलर पळया. मातसो लागला बाबा, फुडल्या वर्सा नवीन हाडटले. हे काय दिना म्हाका, नांवान येयलेले सुद्दां झेंडे दिना. सायन मारिना म्हणून मेंबर, घरांतल्या मेंबरांनी येवन सायन मारपाची आनी मागीर झेंडे दितले. आतां मेंबर घरान सगळे जाण पडले जाल्यार आमी खातली कितें पोटाक? कितें हांव एकटें पडलें, म्हाकाच कोण ना दिणारो. हाडाचो रोवची पडटा जावं गो म्हयन्याची वाट पळोवची पडटा. ते धन दिता ते आमकां म्हयन्याचे. सगळीच घरान पडली जाल्यार आमकां सांबाळटलो कोण? आतां तुमकां सगळ्यांक परबी गरम गरम झेंडा वंदनाची. कितें कळ्ळें न्हय? ह्या झेंड्याक म्हाजी 3 वर्सां जालीं.